नमस्कार. हांव वनिता नायक कुमठासान आयल्या. हांव एक गृहिणी. म्हगेल घरांतली कामां जायना फुडें वेळ मेळिल्लो तेन्ना हांव कोंकणी साहित्य बरयतां, कविता बरयतां आनी एक सान प्रहसन बरयतां. आमगेल कुमठेन तूं कोंकणी परिशद प्रति वर्स मान्यता दिवस करता तेन्ना तांतूं आमी थोडे कार्यक्रम दिताची. आज मेगे वर्षी आसा. नमस्कार, म्हगेल नांव दीपा नायक. हांव एक गृहिणी आनी हांव बरी कुमठासान आयलें. म्हाका क्राफ्ट्स करचे आनी ट्रॅव्हलिंग म्हळ्यार आवडटा. आमी प्रति वर्ष कुमठांतू मान्यता दिवस आचरणी करचे वेळार एक साना स्टेज प्रोग्राम बरी दिताची. आज हांगा कोंकणी लोकाले श्रद्धा केंद्र विश्व कोंकणी केंद्रांतू आमकां हो म्हणण्यो आनी काण्यो कोंकणींतू सांगचे एक योग आयला. ताजे बद्दल सर्व वीक्षकांक विश्व कोंकणी केंद्राचे सर्व जणांक म्हगेले मनपूर्वक धन्यवाद. तर आतां सुरू करता आमी कोंकणी म्हणण्यो आनी काण्यो. कोंकणी सुंदर सुमधुर भाषा आमगेली मातृभाषा. कोंकणी भाषा ही नवरसान समृद्ध आसा. तांतुलो एक रस म्हळ्यार कोंकणी म्हणण्यो म्हणीत. आमगेल सानपणारी घरांतले म्हालगडे दिवसा एक म्हणणी आनी ताका लागून काणी सांगता आशिल्ले. आत्ता कालांतू आमकां शाळेंतू मॉरल सायन्स म्हूण एक विशय उरता आनी तांतू शिकयताची ही बोधकथा म्हणण्यो फुराय. जाल्यार ते म्हालगडे शाळे बी गेलेले नाशिल्ले थोडे आमगेले अम्मा आनी पयलेचे लोक. जाल्यार तांणी इतलो सुंदर ह्यो म्हणण्यो आनी ताजे वयल्यान आमकां काणी सांगता आशिल्ले आनी तांतुल्यानची आमकां बरो बोध मेळत आशिल्लो. वय गे वयनी, तूं सांगेल समाज पळय जाल्यार आतांच मस्तींतल्या चेडवांक ही कोंकणी म्हणण्योचे आनी काणयेची माहिती कमी. आमी घरांत केन्ना तरी फुरसत आसतना ही म्हणण्यो आनी हाका लागून काणयो सांगत उरल्यार पळय एक बरो संस्कार जातलो आनी चेडूं हातूंतल्यान घेतिल्लो बोध मस्त काळ पसून याद उरतलो पळय तांकां. हय, तर हांव आतां सुमार इतल्यो म्हणण्यो सांगच्या सुरू करता. हंतूळ पळोवन पांय सोडका, कुरड्याकिंता काणशे बरे, आत्त खणील बांयक आत्त उदाक. वयनी, तूं आतां हे म्हणणी म्हणली पळय ताका लागून ताची मिनींग वरी सांगतवे, अर्थ वरी सांगतवे. आतां पळय, हंतूळ पळोवन पांय सोडका म्हण भितर आमी कितले आमगेली जोडी आसा त्यात कन खर्च करका म्हण. कुरड्याकिंता काणशे बरे, काही नाशिल्ल्याकिंता आमकां थोडे कसले उरल्यार ते बरे म्हणून. खऱ्याक मरण ना म्हळ्यार केन्ना खरें उलयल्यार ते शाश्वत म्हणून ताका भंय उरना. आत्त खणील बांयक आत्त उदाक. कसले आतांच्या लोकांक पळय फटाफट रिजल्ट जावका. रांदप करचे वेळ ना बा, आत्तां मी फोन करका, आत्तां खाण हाडवका आनी खावन जावका अशी. पण ते प्रत्येक गोष्टीन शक्य जायना म्हणून ही आमगे पयले कालाच्या लोकांना कोण दवरिल्ली म्हणणी. ताजे नंतर हो म्हळ्यार ठोकळना. म्हळ्यार कसले एक विशया बद्दल ज्ञान नाशिल्लें तेन्ना ही म्हणणी ताका कसले गो हो म्हळ्यार ठोकळना म्हणून अशी म्हणची पद्दती. आमगेले दांत आमगेले ओंट म्हळ्यार सर्व आमगेले आसतना आमकां ताज्या बद्दल उलोवच्याक बेगीन भिडी संकोच्यो. आमगेले पळय आमकां ताका माय उरता एक नमुन्याची, ताज्या बद्दल एक विश्वास उरता, तेन्ना कसले उलोवचें जायना तेन्ना ही म्हणणी म्हणटाची. कावळो बसच्याक आनी टोंग मोडच्या समज जालें एक कसकी घटना घडची उरता आनी तेन्नाची आनीक ताका कारण जाता, ते खरें कारण उरना ताका पण ते जाता. असल वेळार हे म्हणचे खालील घरा वाश मेच्चे. म्हळ्यार कोणकी आमकां उपकार केला ताजी उपकाराची आमी जाण दवन घेनाशी आमी वर्तणूक केल्यार ताका ही म्हणणी वापरताची. घाण्या बैल असो. बैल म्हळ्यार तो कश्टाळू प्राणी. तो केन्ना कब्बा घाणा बांदता पळय तेन्ना गोल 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 घुंवता जाल्यार तागे स्किल कसले तांतू ते यूज जायना म्हणून मस्त कश्ट करताले मनशाक ही म्हणणी लागू जाता. नांव सगुणी करची कमावगुणी. म्हळ्यार नांवां तक्कन उरनाशी दुसरो नमुनो स्वभाव दुसरे नमुने तागेलें कार्य जाता उरल्यार ही म्हणणी वापरताची.
मग अनेक 4 म्हणणी याद आयल्यो. हं. नांच्या कळनाशिल्ल्याक अंगण वांकडे हं. म्हळ्यार ताका कसने एक गोत्तू उरना, पण तो म्हाका गोतसा म्हूण सांगूंक येता, पण करच्या गेल्यार ताका कळना. हं. त्या वेळार हे म्हणणी भरील ब्राह्मणाक धयान फातरू पोटभरून जेवना पुढे ना कसने एक वस्तू रुची लागना. वय. त्या वेळार ताका कसने हाण दिल्यार तो तांतून चुक सोदता अंत मीठ कमी तिखशी जास्ती अशें म्हणून. वय गो. त्या वेळार ही म्हणणी पिक्कील पान पडतना तरणी पान हसता. म्हळ्यार हांगा वर्स जाल्ली लोकांक वयस्क लोकाले सुख दुःख ही तरणी चेडवांक गोत्तू उरना. वयस्क जाल्ली लोक कसने तरी सांगल्यार ही यंग चेडूं हसताची अयो अशोट उरतवे म्हणून. तेन्ना ही म्हणणी सांगताची दांत आसतना चणी नाची चणी आसतना दांत ना. प्रायेर आमकां आंगान ताकत उरता, हें करका तें करका म्हणून उमेद उरता, पण त्या वेळार थोडेशे एक पंत पयशाचे अडचणी उरता, तेन्ना करचे कसने करचें साध्य जायना. तेचीची वर्स जायना फुडें ना हाता 4 पयशे उरताची, देहांत भरपूर टायम उरता, पण त्या वेळार देहांत ताकत बी कमी जाता आनी उमेदी बी कमी उरता. त्या वेळार कसने करचें जायना. त्या वेळार ही म्हणणी म्हणटाची दूध पितना चुर जाल्यार ताक पितना वरी फू करून पिता. म्हळ्यार हांगा कसने एक काम करता जाल्यार कोणाले तर्फीन आमी फसल्यार तेन्ना तो मनुष्य सन्न सन्न काम करतना वरीची काळजीन करता. त्या वेळार ही म्हणणी म्हणटाची मशील फाटीर उदक. हाका लागून मैनी एक काणी याद येता आसा. वय वय आम्ही म्हणण्या वर्षी काणी सांगता म्हणिले आता तू गेले की काणी पेटार येतले काणी भायर येवो त्यानंतर हांव बी सुमार सांगचेच हा एक काणी सांगता पळय. एक गांवांत एक बायल मनीस आसा उरता. तिका उलोवच म्हळ्यार भारी प्रिती. तांतू कोणालो फोन आयल म्हळ्यार जाल्ली काम तास कटली जाल्यार दवरना. घोवान तिका मस्तीतले सांगले फोनू बिल्ल दाखोवन जोर वरी केले गे जाल्यार ती गेली उलोवच मात्र पळय राबयना उलयत उरतशिल्ली. एक दिवस दनपार घोवान जेवणा आयिल्ल्या टायमार फोनवर रिंग जाता आनी ही पळय फोन घेवच्याक धांवन वता. घोव समजता आतडना 2 तास पसून मगे बायल पळय हांतू पडून उरता म्हणून. मज म्हळ्यार ती एक 10 मिनीट भितर फोन दवरगेन येता. घोव पळय खुशी जाता मगे बायल पळय सुदारली आनी मगे हांव सांगिल्लें उत्तर आयकलशें दिसता म्हूण गे न्हू खुशी जाता. आनी बायलेक सांगता वय गो तूं अशी कर सदांची मस्त वेळ फोनवर उलोवच पळय बरं न्हय. म्हाका पळय आजी खुशी जालें आनी आश्चर्य बरी जाली गो तूं कितें इतले बेगी फोन दवरलो म्हूण सांगता. तेन्ना ती बायल म्हणटा ना म्हणटा म्हाका आनीक इतलें उलोवचें आशिल्लें कसन करचें तें रॉंग नंबर जावन पळय म्हणून. हांगा ती तावड हांव म्हणिल्लें पळय मशी फाटीर उदक म्हूण कितले सांगल्यार तिक तें माथ्या वतना म्हणून. अनेक काणी सांगता आयकव. एक सांज जाल्लो हांव एक विचारता आई तुगेले केस कितें गे धवी जाता आसाची म्हूण. तेन्ना चेडवान कसने विचारलें तेन्ना मालगड्यान पळय जवाब दिवका जाल्यार काळजीन दिवका कितें की म्हळ्यार आमगे चेडूं सुदारका बरे गूण घेवका म्हळ्यार हे दृश्टीन. तेन्ना ती आवय आलोचन करून सांगता न्हय रे गुंडू तुवें एक पाड काम केलें तशीची मगेल एक केस धवी जाताची. हांगा तो चेल्लो पटनी जवाब दिता ओहो अशी जावन दिसता आम्हाला सर्व केस धवी जाल्याची म्हणून. हांगा म्हणणी हांगा खंयची म्हणणी हांगा ही गे शेराक 1.25 शेर म्हणून. शेराक 1.25 शेराक सुमार इतलं काणी हांव कडेन सांग तुका अनेक सांगचेस की 2 पुरो. आता तू एक 4 म्हणणी म्हणणी सांगता. आता पळय जानवे घाल भितर ब्राह्मण जायना म्हळ्यार आमी एक खंचकी वेस घालून घेतला आनी तांचे आमकां गुण येवका म्हणून ना ते अशी म्हणणी अर्थ. जोळ रोयल्यार गंव पिकतवे कसल केल्यार ते कसल ताका रिजल्ट येवका तोच येता. कसकी केल्यार कसकी जायना म्हणून हे म्हणणे अर्थ. मेल्लील म्हशीक दूध चडके मनशाना असताना तागेले दोष गुण बरे गुण होगळीताचे जाल्यार तागेले गेले नंतर बरे गुण सांगत उरताची तेन्ना ही म्हणणी. मांकडा हाता माणिक्य. माणिक्य एक मौल्यवान वस्तू
ती कोणाला हातान उरका मांगडा हातात दिल्यार ताका ताची किंमत ना. होय. तशी कसं की मौल्यवान वस्तू कोणकी कशी कशी की वापरत असा तेन्ना ही म्हणी वापरची. आत पळय हांव एक 2 काणी सांगता. हा एक गोट्ट्यान तो एक वासरा पोर आणि गाय उरता. हा ते गाय गोट्यान चडटे तण घालून दवरले उरता. हम्म. तेन्ना थंय एक कोंब येता. हम्म. तो कोंबो हांगा थंय बरी उडता. हा. उडील होडताक पुराय कणी तण बिरवता. हो. ते तण बिरवेल पळोवन गायक दिसता देवा हो कसले अशी बिरवून घालता म्हणून. ती पळयता आनी सांगता कोंब्याक नांत नाक रे पुराय तण बिरवून पडता असा म्हणून. तेन्ना तो कोंब आयकत म्हणें आनी चड तिणें सांगलें बिता आनी चड नांच्या सुर केलें. हा तेन्ना गाय कोप येता आनी ती तिगेले बालान सट्टने ते कोंब्या मारता. ते कोंब्याक मारील तेन्ना ताका बरी दुखी जाता. आनी तो कोंब पळय हे पळय हांव तुगेले गोट्ट्यांत आयलो अतिथी तुवें अशी करची अतिथी बरशी तुका गुतनावे अतिथी देवो भव म्हणून म्हणता तो कोंबो. तेन्ना गाय म्हणटा म्हाका सर्व गुत आसा जाल्यार अतिथी न यजमाना घर आयिल तेन्ना कशी उरका हे तुका गुतनावे जावन उरका नवे. हा तेन्ना म्हळ्यार हांगा ही म्हणणी शेराक 1.25 शेर तू एक तावडी शेरा 1.25 शेर म्हणले तशीची हांव एक आतां शेराक बरी आसा काणी. अनेक याद येता असा म्हणणी वेल्यान. एक बायल मनुष्य कामा वता उरता. ती कामा आसन ऑफिस आसन पुरो जावन येता. घरा आयल भितर एक कप च्या कर म्हणून कामाचे सांगून ती भायर आंगणान थंड वाऱ्या बशिल्ली उरता. ती कामाची चली हिक च्या करून हाड दिता आनी वता ती भितर. ही च्या पिवच्याक कप उकळता एक घोट पिवले भितर ती कळता अय्यो हान तू साखर ना आथो चेप चाप खाली करच पुणी कशी नाका वचून ते चिल्ली कापून आपोवया म्हणून उठची नाका पुरो जावन गेला. ती आपयता ती खंय की भितर कामांत आनी भितर पावल्या की खंय ती आयकना ती येना म्हण ही उठून वचून हाडचे उमेद ना म्हण कशी पण तो चप्प च्या ती पिऊन मोकळीक करता. आनी कडी रे खाली चलेली कप्पा सकला पळयल्या रे साखर साखर कडली ना चप्प च्या पिला हांव तो तेन्ना ती साखर पळोवन तिका दिसता आमगेल जिवनान तशी आसा आजूबाजू उठू सुख आसा जाल्यार आमकां नदर पावना. अशें आसतना हांगा म्हणटे हंडीर आसा हंडी गांवभर भोंवडी अशी. म्हाका वरीची आनीक 4 म्हणणी याद आयल्यो. नाकाकिंत लत्त जड म्हळ्यार आमगेली कितलें काम करचें जाता पळय तितलें मात्र आमी काम करका ताजेकिंत चड करचें गेलें रे तें आमकां जड जाता. उदकां भितर उरून माशली बरोबर वैरी कित्याक आमी खंयच्या समाजा भितर आसा पळय तांगेली बरोबर मेळोंगेन उरका तांगेली वैरत्व करचें ना म्हण हाजे अर्थ. आमगेल दवरचे झांकून दुसरेल पळोवचे वांकून म्हळ्यार आमगे भितर कितली दोश उरताची ते लक्षात घेवचे ना दुसऱ्यान तूं चुक्क सोदची पळय तेन्ना ही म्हणणी म्हणटाची. खाल्ल्यारी तुप्पा बरशी ना जाल्यार उपाशी. पयशे आसतना पळय भरपूर मज करची ना आशिल्ले तेन्ना उपाशे उरचे म्हणल्यार हाजे अर्थ. भरील कोळसो केन्ना तळकोना. एक भरपूर ज्ञान आशिल्लो मनुष्य तो पळय तागेल होगलेशी केन्ना तो करूंक येना शांत स्वभावान तागेल इतले तो काम करूंक येता वता त्या वेळार ही म्हणणी म्हणटाची. वहिनी म्हाका आनीक काणी याद येता सांगता. सांग. एक IPS एग्जाम उरता एंट्रन्स एग्जाम. थंय मस्तीतली चेडूं आयिल्ली उरताची. ते इन्स्पेक्टर ते चेडूआ सांगता हांगा येत्रा एक स्विमींग पूल आसा तांतू भितर एक शिवसर आसा तूं कोण ते स्विमींग पुलांत उडून डुबकी घालून वयर येता पळय ताका हांव सिलेक्ट करता म्हणून. हे चेडूं पळय भिवन वताची स्विमींग पुलांत ते बी शिवसर आशिल्ल्या स्विमींग पुलांत उडून येवचें म्हळ्यार खुशाल जिवा भंय दिसता न्हय कोणाक जाल्यार भंय दिसता म्हणटानी ओड्डू लोक भिवन 4 पावल फाट येताची. तेन्ना पटकने एक चलतांत उडता उडून कशी पुणी त्रास घेवन स्विमींग करून वयर येता.
ओट्टू लोक ते चेल्ल्याक अभिनंदन करताची आणि क्लॅप्स घालताची. तेन्ना तो सर ते चेल्ल्या मुळा येवन विचारता, वय रे मारया तू हे धैर्य खंयच्यान आयलें म्हणून. तो चेल्लो सांगता, हांव कशी पडलं म्हणून म्हाका कळिल्लें ना सर, कोणकी म्हाका सान धिंगूळशें दिसता म्हण. तेन्ना तो चेल्लो सांगता, हांगा म्हणणी उदकांत पळी भितर पोंच्या कळटा म्हणून. आता तू तू सांग. आयक हां. एक गांवांत 2 मिठाई अंगडी चोरताची. तांगेल अंगडी एद्रू बद्रू उरता. तांकां पळय जोर कॉम्पिटिशन. तेन्ना एकलेल बोर्ड अशी उरता की अंगडीचे बोर्डू, हे गांवचे सर्व लोक मिगेलिगी मिठाई व्हरताची म्हणून. तेन्ना ताबडतोब दुसरे अंगडीचे पळय आपणालो बोर्डो अंगडीचे अशी बदली करता की हे राज्यान तू सर्व लोक मिगेलिगी मिठाई व्हरताची म्हणून. तेन्ना हो पयले अंगडीचो पळय रात्रोरात्र तागेले अंगडीचे बोर्ड अशी बदली करता की हे राज्यान तू म्हळ्यार हे देशान तू ओट्टू लोक मिगेलिगीच व्हरताची मिठाई म्हणून अशी बदली करता. तेन्ना हे दुसरेचे अंगडी चल पळय टेन्शन सुरू जाता. अयो रामा हांव आतां कसन म्हूण बरोवचे हे बोर्डू म्हणून. तो आलोचन करून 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 अशें बरयत की हो पयले अंगडीच्यो ओट्टू मिठाई मिगेलिगी व्हरता म्हणून. तेन्ना हांगा ही म्हणणी कंटेन कंट काडच्यो म्हणून. आता एक हांव इतले वेळा मी कहाणी सांगलो, ते खरे घटनेचे संदर्भ सांगता तुका म्हणणीक. हरियाणांतली एक बुद्धिवंत अति सुंदर अशी आमगेले मानुशी म्हणून चिल्ली मिस वर्ल्डाक विंचून येता. तेन्ना तिका थंय प्रश्न विचारताची, जगतान तू सगळ्यान चड पगार कोणा मेळका म्हणून. ती अशी विचार करता आनी पटकने सांगता, आवसूक म्हणून. आवसूक वय म्हळ्यार आवसू ही आपल्याले घरा खातीर आपल्याला चेडवा खातीर कितलं काम करता, कितलं त्याग करता ताका लायकना. आनी म्हाका दिसता ताका मोल बी करचे जायना. तशें कर न्हू. तांतू कडेन थंय आशिल्ले फॉर्ब्स हे कंपनीन तांगेली सॅलरी हे वेबसायटारी अशी सोदच्या सुरू केली की जर आवसूर काम करच्याक कोणीक दवरल्यार तांकां कितलो पगार दिवच पडटा म्हण. हांगा इतलेची एक म्हणणी म्हाका उडगास येता की स्वामी तिन्ही जगाचो हांव नाशी भिकारी. म्हळ्यार तागेल्या सर्व संपन्न आसतो लखपती आसा जाल्यार तागेले आवस ना जाल्यार ताका पूर्णत्व ना म्हणून. आवयले महत्व दाखोवन दिवची ही म्हणणी अशी. त्यानंतर आतापर्यंत पळय आमी म्हणण्यो पहिले धन आयकल्ल्यो प्रचलित आशिल्ल्यो सांगले जाल्यो. आता सध्या एक नवीन म्हणणी आयकली हांवें. लग्न झालेली बायलांक राणी लक्ष्मीबाई म्हणचे म्हणून. राणी लक्ष्मीबाई? होय. म्हाका बी कळना ताचे कसले अर्थ म्हणून. हांव अर्थ विचारले तेन्ना विचारचे पयले हांव अशी विचार केलो कसो उरतलो अर्थ. तेन्ना म्हाका दिसलें हा तिगे म्हणके धैर्यान मुखायले जीवन हे बायल मनशेन काडका म्हणून तिका राणी लक्ष्मीबाई म्हणटाची म्हणून. ते एक उरतलेची. जाल्यार आजकाल विनोद वृत्ती मस्त रस्त्या देखून म्हाका एक मनशान अशें सांगले की काही ना गो ते चिल्लीक आवय बापेल घरान तू अगदी राणीशी होड करता की सन्नासतना. वय त्यात ती लग्न जाता घरा कडेन लक्ष्मी जावन वता ते घोवाल घराक. आणि त्यात नंतर कडी जालें नाही घर काम सुरू जाता. चेडू जाले नंतर आनी इतले काम ती काम करून करून बाई कामबाई जाता. पूर्णत्व आयले ते राणी लक्ष्मीबाई अशी. हो एक विनोदाचो भाग हो कॉमेडीशी तशी पण सांगले तुका ती बी म्हणणी आता प्रचलित जाल्या. आणि आता तू म्हणणी सांगता की अडना हांव एक चार सांगता. ताळी एक हातान पेटना म्हळ्यार हांग एकल्याल चूक उरना आनी एकल्याल वरीची एक थोडे थोडे चूक उरतली म्हळ्यार अर्थ. एक घाया 2 तुकडे म्हळ्यार फटकने डिसिजन घेवचे ऑन स्पॉट म्हणटा पळय तशी. फटकने 1 मिनिट वरी वेस्ट करनाशी डिसिजन घेवचे वेळार अशी म्हणटाची. कब्बू गोड म्हण मूळ समेत खावचे नाही. कसं नाही एक बरे वस्तू ताचे उपभोग नाश जावपासून घेवचे नाही म्हण हाजे अर्थ. जिब्बेक हाड ना म्हळ्यार कसने कसने एक उलोवचे
हागेली एक नमून उलोवचें तागेली अनेक नमून उलोवचें ते वेळार अशी म्हणटाची. वहिनी तुका नी काणी याद आस की काणी सांगचे किंता एक थोडी सुमार म्हणणी आसाची वय वे काणी म्हाका दिसता आतां उठू मगेल सुमार पेटारान जालो. काल जातलेची सुमार जालो. उरो हा, हा. आतां एक हांवें ना, म्हणणी थोडी सांग. म्हणणी सांगा हा. आतां मात्या किंता मुंडा सोडू हा. म्हळ्यार ती जबाबदारी आमकां मस्त जाली तेन्ना ही म्हणणी वापरताची. हांग बाई थंय न्हय मागीर मध्य तूं आसा आनी तुका ह्या वाटेन वचका की त्या वाटेन वचका की कसं काम करका दोन्ही वाटेन प्रेशर येईल तेन्ना अशें म्हणचें. तदनंतर कारा ते तुप्पान तळले साखरेंत घडले तरी ते कडूची म्हण मागीर तेगेले मूळ स्वभाव हो कसलेय केल्यार पूर्ती बदली करच्या जायना म्हणून हे म्हणणेचो अर्थ जायना म्हणून. म्हशीक शिंग म्हशीक जड न्ही म्हळ्यार आतां पळय आपल्याची आतां हांव कितलें मगेल वजन चड जावं म्हाका जडशें दिसना पण व्हांवच्या दिल्यार एक 5 किलो बाबा हे जड कुंटा म्हणून आमी म्हणटाची होय तेन्ना ही म्हणणी यूज करचे ना. वयर आशिल्ल्याक दिवच हात तग्गू आशिल्ल्याक मारची लात म्हणून मागीर जो मनुष्य वयले स्थानार आसा दुडवान वयर आसा ताका आमी वयर वयर करचे आनी कोणाल्या दुड्ड ना किंवा एक पोजिशन ना ताका किंमत दिवची ना असल खंय एक संदर्भ आयल्यार ही म्हणणी उपयोगा पडटा. आडकात्रींतलो पप्पळ म्हळ्यार आतां मस्तीतल्या जनांक आडकात्री गुतना म्हळ्यार पान खावची कमी होय पान खाताची ते तयार पान मेळटा आनी ती सुपारी तुकडे करच्याक पयले आडकात्री उरतशिल्ली पण तो फप्पळ दवरल्यार ते शिरकून पडले म्हणून मागीर अशी म्हणटाची. एक दादल्या मनशाक लग्न जायना पडे आडकात्रींतले फप्पड जातके मागीर ह्या वाटेन आवय ह्या वाटेन बायल कोणाला आयकोवचे कोणाला सोडचे एक क्लीन जन्म दिला आनी कबलशी जन्म काडका अशी तेन्ना आडकात्रींतले पप्पळ अशी म्हणटा आशिल्लें. वहिनी हाचे एक नाटक असणे होसाडते बाबूट आडकात्रींतलो पप्पळ अगदी ते आमी कुमटा वाटेन त्या वाटेन मस्त पंत जाले ते नाटका प्रयोग. मग तुका पळय त्या म्हणणीचे वयल्यानाची साधारण नाटका काणी कसं उरतली म्हणून आमकां अंदाज येता तशी. म्हाका अनेक काणी याद येता आसा. एक जोडपी टुरा भायर सरिल्ली उरताची तांणी ते बसार वचका जाल्यार 2 गुड्डे मध्ये सान वता उरता ते आजूबाजू गुड्ड्याचे परिसर पळय भारी छंद उरता ते पळोवन ही दोगो लोकांक थोडे थंय टायम स्पेंड करून कडेर मुखार वचा म्हणून दिसता. तेन्ना ड्रायव्हराक तशीच सांगताची आमी थोड्या वेळ हांगा उरून कडेन मुखार दुसरे बसार येवन तुमकां जॉयन जाता म्हण. तो ड्रायव्हर अडना तुमी तशी कराची म्हण तांकां थंय सोडता आनी बस घेवन मुखार वता. ते मुखार वचून एक 2 मिनीट जाले गिना की ते गुड्डेसान एक व्हड फातर गडा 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 देव न्हू बसार पूण एक एक्सिडेंट जाता. तेन्ना ही दोगो लोक भिवन वताची हे रामा हें न्ही कसं जालें म्हणून. तेन्ना घो म्हणटा वय गो आमकां देवान दिली गो ही बुद्धी हांगा तुमी देवा म्हण गे न्हू म्हण. तेन्ना घो म्हणटा जाल्यार तेन्ना बायल म्हणटा आमी तर हे बसरा बायन अशी मुखार गेली उरल्यार हो अवघड जायनाशिल्सो दिसता म्हण बायल म्हणटा. हांगा म्हणणी काल आयला वेळ आयिल ना म्हणून. हाय गो आतां पळय आमी इतलो वेळ कोंकणीच्यो म्हणण्यो काणयो सांगल्यो आनी इतलो मस्ती इतल्यो उरतल्यो जाल्यार आतांच हे वेळाक याद येना जाल्यारची त्यो. त्यामुळे कोंकणी बद्दल आमकां मस्त अभिमान आसा आनी केन्ना आनी इतले म्हणणी घेवन आमी अशी बसया. आतां कोंकणी बद्दल एक 2 पंक्ती हांव सांगता. मातृभाषा कोंकणी अतिमधुर मातृभाषा कोंकणी अतिमधुर कोंकणी जन आम्ही चतुर कोंकणी जन आम्ही चतुर अशी चलोन व्हऱ्या मुखार अशी चलोन व्हऱ्या मुखार म्हालगड्यान घालन दिल्ले विचार म्हालगड्यान घालन दिल्ले विचार. हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांतूं आमकां एक अतिशय सुंदर अनुभव आयलो. कोंकणी बद्दल अभिमान आशिल्लो तो आनी इतलो वाडलो. सो हांगा आशिल्ले विश्व कोंकणी सर्व विक्षकांक आमगेले दोगो तर्फेन धन्यवाद.